ओके सांगते दिसतात फाटली 10 वर्सां आमी हो कार्यक्रम करतात चैतन्य प्रतिष्ठानाच्या वतीन एक राखी सैनिकासाठी गोंयच्यान शाळा आणि बाकीच्या लोकां कडल्यान राखीव एकठांय करून आमच्या सैनिकां खातीर जे ते सैन्य आणि अशें हांची चड म्हायती मेळची हळूहळू आमच्या सैन्या बद्दलूय तांकां बरें दिसचें आनी आपुणूय केन्ना तरी सैन्यान भरती जावचें अशें आमच्या आयच्या तरुण आणि युवा मिलिटरी ट्रेनिंग गरजेचें आसा। आमच्याय देशान अशें कित्याक आसचें न्ही हाजेर एक विचार जावचो, जाणकारांनी बसचें ठरोवचें। म्हजें मत आसा की अशें जर आमच्याय देशान ठरयलें की जाका सरकारी नोकरी जाय न्ही ताणें 2 वर्सां मिलिटरी ट्रेनिंग घेवचेंच, मिलिटरी ट्रेनिंग घेवचें। तातूंतले समज मिलिटरी ट्रेनिंग घेतलो ताका तर समजा आनी खंय वचनशें दिसलें जाल्यार तें वचूनी, पण सरकारी नोकरी खातीर कंपल्सरी हें आसचें, एक प्रकारची शिस्त येता। आज आमी पळयता सरकारी ऑफिसरांनी अंदाधुंदी चालू आसता खूब कडेन, ताजेरय कंट्रोल येतलो म्हणून तें आसचें सगळें। सजेशन बी दितलें अशें दिलें न्ही हांवें। सर आयच्या प्रोग्रामान आनीक उल्लेख जालो नो युअर आर्मी एक्झिबिशन गोंयान घडपाक जाय म्हणून ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? हांव माननीय आमचे रक्षा मंत्री जे आसा संजय सेठ जी तांचे कडेन हांव फाटींच उलयलो, म्हाका बिहाराक ते मेळिल्ले, तर त्या वेळार तांचे बरोबर उलयता आसतना हांवें म्हटलें की आमच्या भितर आर्मीच्या बद्दल एक वचपा खातीर प्रेरणा सगळ्यांक मेळपाक जाय जाल्यार कितें करपाक जाय। गोंयांत तशेंच कोण वचना आर्मीक किंवा खंयच्या ताणें म्हाका सांगलें असो एक कार्यक्रम आसा आनी आतां म्हाका आर्मीचे हांगासरले कमांडंट आसात ब्रिगेडियर ते म्हाका म्हणटाले की आमी नो युअर आर्मी अशें म्हणून एक आमी कार्यक्रम करुया, तातूंतल्यान एक्झिबिशन आर्मीच्या बद्दलची सगळी म्हायती हें तें सगळें दिवया लोकांक। कोण तातूंतले समजा 10% सुद्दां लोकांक दिसलें की हांवें आर्मीन वचपाक जाय जाल्यार सुद्दां तें यश जालें अशें म्हणून तो एक कार्यक्रम करचो अशें म्हजें तकलेन आसा आनी हांवूच करतलो अशें न्ही, आमच्या गोंयच्या सरकारानूय तें करचें। सर फाटल्या 10 वर्सांनी तुमी एक राखी सैनिकासाठी हो प्रोग्राम करीत येता आणि एक अवेरनेस क्रिएट केला, पूण देशान एक इन्सिडंट घडला ताजो एक प्रोटेस्ट जाता आर्जिकर इन्सिडंट, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? आर्जिकर इन्सिडंट डॉक्टर अमानवीय म्हणटा ते अशा पद्दतीचे फाटल्या कांय वर्सां पयलीं दिल्लीक निर्भया प्रकरण जालें, ताजीच ही पुनरावृत्ती आसा। समाजा भितर लोकांच्या मनान एक बरेंपण जें आसपाक जाय तें हळूहळू नश्ट जाता। हे जे आयचो कार्यक्रम आसा तशा पद्दतीचे हे त्या बरेपणा कडेन व्हरपाचो एक कार्यक्रम आसा, तें तर जावपाकच जायना। आतां सुप्रीम कोर्टान स्वताहून ताजें सो मोठो घेतलेलो आसा विशय, ते कितें तें करतले, पण अश्यो गोश्टी वायट आसात त्यो जावपाकच जायना। हाका समाजूय कारणीभूत आसा, समाज सगळे आमी कारणीभूत आसतात, आमीच तें इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय न्ही केन्ना तरी, अरे अशें आमच्याच समाजान कशें घडटा सो आयचो तुमचो जो प्रोग्राम आहा रक्षाबंधन फेस्टिवलाचेर हेजेर आहा, सो गोंयान खुबशे ट्रेडिशनल फेस्टिवल जाता सर, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? गोंयान कितें जाता? गोंयचे खुबशे ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स आहा, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? गोंयचे जावचें मरे, ट्रेडिशन आमची परंपरा जी आसा इतिहास आसा ती राखून दवरपाची जबाबदारी आमचीच आसा। ते ट्रेडिशनल प्रोग्राम जे आसात ते परंपरेतले उत्सव आसात हे आसात हे सगळें जावपाकूच जाय, तो एक आमचे कला संस्कृती आनी आमकां फुडें व्हरपाक प्रवृत्त करपी थँक्यू सर। सर एक शेवटचो